हिंदुइज्म में जितना भी भगवान है ना, किसी को भी धर्म नहीं आता, वो सारे गुंडे हैं। शिवा को देख लो, कितना बड़ा बदतमीज है, हाथ में त्रिशूल लेके बैठा हुआ है, साला गुंडा कहीं का हथियार लेके बैठा हुआ है। ए शिवा, हाथ से त्रिशूल फेंक दे और राधा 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 करता था। श्री कृष्णा को देख लो, कितना बड़ा बदतमीज है, हमको दिखाना। अरे ये साला गुंडा बदतमीज, हाथ से शस्त्र फेंक दे और बोल राधे राधे। अर्जुन, गीता को मार गोली, जिस गीता में बोला जा रहा था कि शस्त्र उठाओ पाठ, शस्त्र उठाओ, उस गीता को मारो गोली, बोल राधे राधे राधे। सोशल मीडियाचेर एक व्हायरल रील जाता, रेमान उर्फ सत्यजित आर्या म्हणून तो देवाक गाळयो मारता आणि रिट्रीटान वचून फादरांक पास्टर आसता तेका म्हणटा मदर मेरीचो घोव कोण, ती कशी प्रेग्नंट जाली, हेजेर तूं कितें? हीट येयला तेजो व्हिडिओ 1-2-3 हांवें व्हिडिओ पळयलो. आतां तुमकां हांवें व्हिडिओ दाखयला पळय, तो आनी व्हिडिओ पळयला. कितें ते बुरसो तो, तेका कोणूच कितें कशें करिना. आं, तो एकदां म्हणटा आमच्या शिवाक गाळी मारता, एकदां रामाक गाळी मारता, हनुमानाक म्हणटा तूं गदा कित्याक घेवना, रामाक शिवाक म्हणटा त्रिशूल घेवन आहा तूं, मर्डरस हे ते असलें कितें उलयता तो. अरे तो पयलीं मुस्लीम काय हिंदू तेकाच खबर ना मेल्या, नांव पळयना, अशें करून चेंज केला. आमच्या एका मनशाक बांगलादेशान सगळे देव एक आसा म्हटला म्हणून तेका जळोवन मारले, सगळे देव एक आसा म्हणून तेका जळोवन मारले, आनी हेका कोणूच जळोवन मारिना. इतले सगळे आमच्या देवांक बिवांक नांव दवरता तेका, आनी इतली बुरशे उलयता हो तांकां क्रिश्चन लोकांक एक उलयता, मुस्लीम लोकांक एक उलयता. मुस्लिमाचें कांय उलोवंक ना अजून तो, कोंकण्यांक आनी क्रिस्तांवांक तो टार्गेट करता. तेका कितें म्हणपाचें आतां, खरें म्हणलें तेका भितूर घालपाचो. हे मुद्दम म्हाका दिसता राजकारणी लोक न्ही, म्हाका असो दुबाव मारता, राजकारणी लोक असल्या कुत्र्यांक न्ही फुडें करता. म्हणजे असो बळ घाल रे, लोकां मदीं झगडी जावनी रे, लोकां मदीं मारामारी जावनी रे, हे असले करता. आनी हे लोक खुर्ची आपली तापोवन पार्टी बिटी करतात, खातात पितात, आनी जाय तसो आज्जेचो बोटवो घेतात, हेवटेन नागयता तेवटेन नागयता, असले हे राजकारणी करता. हे दिश्टी पडना हांकां? हा, व्हायरल जाला मरे त्याचा व्हिडिओ. त्या फादराक जाल्यार फादराक वचून मारता, हा, आमच्या देवांक जाल्यार आमच्या देवांक तो बुरशे उलयता. एक भुरग्याक थंय जळोवन मारले, तेज्या बद्दल आमचे कोणूच कांय उलोवंक सोदिना. हिंदू खत्रेमे आसा म्हणून, हे पळय तुमच्या ह्या कर्मांक लागून तो भुरगो जळोवन मेलो, हे राजकारणाच्या लोकांक लागून तेणें कितें वायट केल्लें म्हणून. दुसरी गजाल आसा, आतां पळया तो इतली गाळी मारता, मदर मेरी हेंकां तेंकां तो विचार म्हणटा, तेका घोव खंयचो, तेजो भुरगो खंयचो. जाल्यार येते पळय आमच्या ओल्ड गोवा चर्चीन जेन्ना फेस्त आसता, ते मिनिस्टर बसता पळय सगळे लायनी हे आयकपाक, तेन्ना तांकां कित्याक येवन तो कितें विचारिना, तेंचेर कित्याक फातर घालिना, तांकां कितें विचारिना, तुमी हे कित्याक लागून आयकता काय म्हणून. हां, तुम्ही हिंदू धर्माचे तुम्ही हे कित्याक आयकता म्हणून. तुका खबर आहा आतां क्रिसमसाचे ते सगळे मोड तोड करून तो सुद्धा व्हिडिओ कितें व्हायरल जाला. अरे दुसऱ्यांच्या जाती बद्दल तुका कोणाक पडला हे म्हाका कांय कळना. आनी धमकी दिता, कोण हांकां कांयच करिना म्हणून दुबाव मारता की हे राजकारणाचेच पळय आसता, मेन खुर्चेर बसलेले हेंची जी कर्म, त्यांचे जे कुत्रे हे 4-4 दिसांनी असे लोकांच्या आंगार भोकूंक बिकूंक सोडटा. अरे आता कितली वर्सां पासून आमी कितल्या तरी वर्सां पासून लोक क्रिश्चन लोक आसा ते आपल्या धर्माचे खंयी वचून कितें आपले प्रार्थना करता, जावं आपले जिजसाचे हेका लागून गोटो करता, आनी कितें करता, आपले ते तयारी करता, आपली प्रार्थना करता. आमकांय तेतून कित्याक हे आसा, आमकां नसाय कित्याक, आनी कोणाक नसाय आसा तेणे आपल्या घरान ओग्गी बसपाचें, कित्याक भायर सरता. तुज्या बापायच्या प्रॉपर्टीचेर ते बांदलेले, ते सगळी मोड तोड केली, हेका काय ना उपाय ना. म्हणजे आमच्या हिंदुस्थानान ही झगडी लावपाची काम, जातीवाद करपाचें काम हे राजकारणाच्या लोकांचेच आसता, आनी कोणाचें काय ना. अरे म्हाका सांग, आमच्या हेतून बरोबर तो आनी एक सांगता, तो पयलीं कोण मुस्लीम, हिंदू नांव दवरला आनी झेत मारता. कित्याक तेका जाय की अशी आमची फोडाफोडी जाल्ली, आमच्या हितून वाट लागलेली, आमचे म्हणजे लोकांनी झगडी करचे, मारामारी करचे, आनी ते राजकारणी लोक संसदान जावं असेंब्लीन बसून आपल्याक जाय तशें स्कॅम करचे आनी खावचे म्हणून. आनी एकाय भिकेचो इल्लो कुडको आमच्या कश्टाचे पयशे हेज्याय पत्रान कितें घालपाचे अशें म्हणून करता आसतले. नाजाल्यार कित्याक उलयता हो, कित्याक हे जळयता, ते सगळे तोडफोड कित्याक करता.
कोणाच्या धर्मान आपल्या आपल्याक जाय. आता आमचे भुरगे हेतून खरें म्हण जाल्यार मरे आमचे भुरगे पळय भायर बीर आसा तांकां धोका आसा. तांकां खरो म्हणल्यार धोका आसा. तांकां थंय कोणे कोणे मारून तांकां उडयले जाल्यार हेका जबाबदार कोण? कोण जबाबदार? हो जबाबदार का ते राजकारणी ना? तांकां जाय. आमचे भुरगे हांगा काय ना, शिकपाक एक भायर वयता, खंय वयता, फॉरेनाक बिरेनाक शिकता आणि त्या तेवटेन त्या त्यांच्या धर्मानसून ते आपले सगळे जाण जेजू क्रिस्ताचे हे करता. जाल्यार थंयसर ते आमच्या भुरग्यांक इंडिया काय म्हणून ताका मारलो जाल्यार कोण काडटलो तेजी? काडटलो कोण? म्हणजे आमकां पळय सगळ्या वटेन हो आमकां त्रासान घालता. आमचे हांगासर आमी पीस पळय आसा, आमच्या इंडिया भितर सगळे जाण पीस आहा. ह्या सरकाराच्या हितून आमी सगळे पाड घालून घेतला. पीसपणा हेंच्यांनी दवरले ना. हेंकां नाका लोकांनी पीस रावले. हेंकां जाय लोकांनी झगडत रावप आणि हेंच्यांनी कारनामे करून खायत रावप. हे हेंचें चल्लां. म्हणून अशें दिसता की कितें म्हणपाचें तें कळना. हो पयलीं हेजी पयलीं खरें म्हणल्यार जाय चवकशी जावपाक जाय. आनी ज्या लोकांनी मोड तोड केल्या तांकां कित्याक अरेस्ट करूंक ना? कित्याक ताका हें करूंक ना? आनी आमचे मिनिस्टर आसा, क्रिस्तम धर्माचे मिनिस्टर आसा, एकट्याक सुद्दां तोंड ना मेल्यांक उलोवप. मनोहर पर्रीकराक जेन्ना आपले हें करपाक म्हणजे सदांच दुसऱ्या पार्टीक जिखून येता म्हणून ताणें चिंतली एकदां आपल्याक चान्स पडोंक जाय म्हणून हितून गेलो, बिशपा कडेन गेलो आनी ताका सांगलें की एक फावटी आमकां चान्स दी, तुज्या लोकांक सगळ्यांक सांग आनी आपल्याक वोट करपाक लागून. आनी बिशपान त्या भशेन सगळ्या फादरांक बिदरांक सांगलें की ह्या फावटी आमी मातशी चेंज करुया, पळोवया हेंकाय बी हाडून म्हणून. मागीर आतां ते मनोहर पर्रीकराक कितें करपाचें? आतां तो वयर गेलो, ताका सांगपाचें तूंय बी वयर वच आनी पळय तेणें तशें केलें कित्याक, गेलो कित्याक बिशपा कडेन म्हणून वच मरे वयर आनी ताका विचार मरे. तूं म्हाका सांग असलें हें करपा जाता? हो मनीस हो आतां तो मुस्लीम आहा, तो हिंदू जाला, तो हो मनीस खंयचो, हेजी आयडेंटिटी कितें, हो खंयसून येयलो, कितें येयलें, तेजी चवकशी करपाक जाय. तो सामकें विश थुकता नागा भशेन फुस फुस करून विष सोडटा पळय तसल्या हेजो जाला तो. आनी अशें करून तो विष सोडटा आनी हें आमी आयकून घेता. हे हिंदुस्तान आसा आनी अशें म्हणटा जो जिजसाक मानता ताका आमी म्हणटलो जिजसा भशेन आमी खिळो तोपतलो. म्हणजे अरे आमचो प्रायम मिनिस्टर सुद्दां गेलो मरे प्रेयर रुमान, ताका तुमी खिळो मारता? म्हणजे कसली फालतुगिरी उलयतात ते पळय. असल्यांक खरें म्हणून जाल्यार हेंचीच परिस्थिती येयली आतां खिळो मारून घेवपाची. असल्या लोकांक न्हू बॅन करपाक जाय, तांकां भितर उडोवंक जाय. कित्याक हे लोक वाद घालतात, लोकां मदीं दुस्मानपणां वाडयतात, लोकां मदीं झगडी वाडयतात, समाजाक पीस रावपाक दिना. हेजेर खरें म्हटल्यार खरी कारवाय जावपाक जाय. ती कारवाय हे राजकारणाक लागून, राजकारणाचे लोक आपल्याक लागून, आपल्या स्वार्थाक लागून असले कुत्रे भोकूंक पळय सोडटा. खरें म्हणून जाल्यार तसल्या कुत्र्यांक भोगता भोगता तांकां काबारूय लोकांनी करूंक जाय एकजूट रावन. आमी सगळे एक आसा. नाजाल्यार म्हाका एक दिसता ताका जर इतली कटकट आसा हो जात आनी तो जात आनी तो जात म्हणून, जाल्यार तेणी एक काम करता. कोंकणी स्वास घेता पळय ते वारे वेगळे दवरचे, मुस्लीम स्वास घेता पळय ते वारे वेगळे दवरचे, क्रिस्तांवाचे वारे वेगळे दवरपाचे, मागीर कितें आसा ते रगत आसा ते क्रिस्तांवाचे वेगळे तेणें करचे, मयरांचे वेगळे करचे. हे तेणें करचे प्रयोग सगळे. हे सगळें ताका दिसता जाल्यार हिंदू लोकांक तेणें वेगळे हवामान दिवचे, वेगळे हे करचे, क्रिस्तांवांक वेगळे दिवचे. हे सगळे पयलीं तेणें पार्टिशन करचे आनी मागीर हे जात ते जात ती जात हे जात करून भोगचे मेल्यान ते पाड पडलेल्यान खड्ड्यान. पयलीं आपूण कोण तो खबर ना, आपली आयडेंटिटी ती खबर ना, तो मुद्दम आमच्या मदीं फूट घालपाक, आमच्या इंडियेक काबार करपाक. आनी हे राजकारणी लोक थोडे आसतात हे असल्या कुत्र्यांक लागीं करून दवरता म्हणून हे अशें पाड पडलां. कोणीय जावं श्वास घेताना आमी वारे देवान निर्मिला, ते वारे आमी सगळे जाण एक बरोबर घेता. थंय हिंदूक वेगळे, क्रिस्तांवांक वेगळे, मयरांक वेगळे अशें म्हणून वारे येयना. अशें म्हणून वारे येयना. पावस पडटा तो सगळ्यांक लागता. अशें थंय क्रिस्तांव आसा तांकां पावस लागचो ना, मयरां तांकां लागतलो, असलें कितें जाता? अरे कुदरत म्हटल्यार कितें देवाचें हें पळय आसा, हें कोणाचें थांबोवंक जायना. आनी इच्छा ज्यांची आसा पळय, म्हाका खंयच्या धर्माची प्रार्थना करपाची या खंयच्या देवाक मानपाची, ती प्रत्येकाची इच्छा. ताका कोणें बंधन करपाक जायना. इच्छा प्रत्येकाची हें आसता न्ही, कोणाचें हें करपाक जायना अशें म्हणून. म्हजे एक प्रश्न मॅडम की हे जर सेंटेन्स जर तुवें विचारलेले जर हांवें उलयलें जाल्यार सेंटिमेंट लोकांक हर्ट जाताले. हय, तेजो अट कोणाक जायना. आतां सेंटिमेंट हर्ट जावंक ना अशें म्हाका दिसता एक्चुअली. कितें आसा
आतां हट जावंक ना हेचोच अर्थ असो आहा की ह्या राजकारणाच्या लोकांनीच ह्या कुत्र्याक हाडला हें जाण आसा. आतां हांव जर उलयलें तेंचे रोखडे 25 लोक दल भायर सरतात नखरे करपाक. आतां त्या दलांक हें दिवंक ना शिवाक आनी हेका तेका कितें म्हणटा त्या दलांक कांय जावंक ना कळ्ळें तुका. तेन्ना कांय ना आनी तेच जर तारान उलयलें तुवें हांवें उलयलें जाल्यार बॉम्ब मारतले लोकांक एक 25 जाणां घेवन पुलीस स्टेशनार तरी वयतले तालांनी म्हटलेंच कशें तेका सॉरी मागूंक लाया हें करूंक लाया. आतां तो इतलो बॉम्ब मारता तेका काय ना म्हणजे हेचो अर्थ स्पश्ट आहा की तेका ह्या राजकारणी कुत्र्यांनी ह्या कुत्र्याक हाडला.